गुड आफ्टरनून CM सर. CM सर, आय सल्यूट यू. तुमचें काम बरें आसा, पूण कितें आहा CM सर, आतां तुमी पळयलां आसतलें आख्ख्या इंडियेक क्रिसमसच्या टायमार कितें जालां पळय तें. तुमी तेजेर एक पासून तुमी व्हिडियो घालूंक ना. आं, म्हाका खबर ना तुमी कित्याक घालूना तो. पूण सर, हांव निशेध करता तेजेर. तेणी जें केलां पळय तें बजरंग दलान, आनी ते खंयच्यान उत्पन्न जाता, कोण कोण लोक ते न्यू आमच्या BJPच्यानूच भायर सरता. ओके, तेका लागून सर प्लीज हांव रिक्वेस्ट करता तुमच्या कडेन, हे जे दलवाले आहा पळय, हे सगळे कांड करता पळय, तांकां प्लीज तुमी भितर करात. लायफ टायम प्लीज. कित्याक फुडें आमच्या गोंयान आनी अशें केन्ना जावंक जायना, आनी आख्ख्या इंडियेकूय जावंक जायना. कितें आतां आमी गोंयान सगळे मेळोन आसा, कॅथलीक जावं, मुस्लीम जावं, हिंदू जावं, सीख जावं, आमी सगळे तेव्हार बी हांवें खूब फावट सांगलां, आमी मेळोन करता, सगळे एक दुसऱ्यागेर वयता, मोगान प्रेमान रावता, आमी सुशेगाद रावता गोंयकार म्हणून. पूण जेन्नाच्यान तो, हांवें तुमकां पयलीं सांगिल्लें, तो राजा सिंग येयल्लो पळय गोंयान, तेन्नाच ताका धरून हांगासर सॉरी मागपाक लाय म्हणून आझाद मैदानाचेर. आजून पासून चान्स आहा. आमची पुलीस गोंयची इतली बेस्ट आनी इतली हुशार आहा, कोणीय क्रिमिनल खंय आसूं तो, खंयच्याय स्टेटीन, तांकां रोखडीच अरेस्ट करून हाडटा. कळ्ळें न्हू. ताका अरेस्ट करून हाडून आझाद मैदानाचेर जर माफी मागूंक लायिल्ली आख्ख्या गोंयकारां कडेन, तेणें जे फाटल्या टायम केल्लें तें आवटेपणां, कितें कितें उलोवन गेल्लो फालतूर, जाल्यार हें आज जावपाचें नासलें. आतां स्लो तेंचो एक मनीस भायर सरता. कळ्ळें न्ही. ताका लागून आमकां जर सूख शांतीन रावपाक जाय गोंयान, जाल्यार हांकां सगल्यांक तुमकां अरेस्ट करचो पडटलो. प्लीज सर, प्लीज. आमकां आनी गोंयान दंगे नाका. कॅथलीक भावांचे कितें फेस्टिवल स्टार्ट जाले की हे रोखडेच दंगे चालू करता. मुस्लीम भावांचे फेस्टिवल चालू जाले की हे रोखडेच दंगे चालू करता. आमचे जे नीज गोंयकार आहा, आमचे हिंदू भाव, ते आमच्या वांगडा आसा, तांकां हे सगळे लायक ना. पूण हे जे दल कोण ते नये तयार जाल्या पळय, आनी हे पाखंडी कोण आहा पळय, बाबा बिबा कोण ते, तांकां मातशें तुमी अरेस्ट करात. कित्याक असले मनीस आमकां गोंयान नाका. आनी एक सांगता CM सर, तुमचें काम बरें आसा. हे आतां करता हे वायट, आनी मागीर नांव जाता BJPचे पिड्यार. आतां मोदीजीक बी हांवें पयलीं सांगलेलें कितें, की असले लोक जर BJPन आसले जाल्यार BJPची वाट लागतली म्हणून. कितें तेणी आयकूंक ना. आतां तुमी समजपाची गरज आसा सर. कित्याक असले लोकांनी आमच्या BJPची फूल नांव पिड्यार केलें. आतां 2026 कितें जातलें म्हाका खबर ना, पूण आतां 26 आतां लागपाक आनी 2-3 दीस उरला 2026 येवपाक. तेज्या पयलीं हांकां सगल्यांक अरेस्ट करात प्लीज. तुमचे हात जोडटा. कित्याक आमकां नाका फुडें अशें धर्मांच्या नांवार, फेस्टिवलाच्या नांवार, बिफाच्या नांवार, आनी कसल्या देवाच्या नांवार, जातीच्या नांवार हे दंगे जाल्ले. प्लीज. आनी आमच्या गोंयान कितें, आमच्या गोंयान आमकां सूख शांतीन रावपाक जाय गोंयकारांक. बरे फेस्टिवलां करून, बरे जुलूस काडून, बरी देवाची यात्रा काडून, कितें आमकां बरें हॅप्पी रावपाक जाय पयलीं भाशेन. कितें हांव जाणा तुमी म्हाजें आयकतले म्हणून. कित्याक दंगे करून कांय फायदो ना सर. तुमी पासून सांगला न्हू, मनीस येताना काय घेवन येना आनी मनीस वयताना बी काय घेवन वचना. जाल्यार हे तेंच्यांनी एक्चुली समजपाची गरज आहा, पूण ते सजमना. कितें आनी ही लोकांची घरां तोडपाचे, लोकांची घरां फिक्स करपाचे, हे हेतून कांयच पडलेलें ना. कित्याक काय म्हळ्यार ही जमीन जी आहा एक
आख्खो वर्ल्ड जो आहा वर्ल्ड क्रिएट कोणें केला हो? देवानूच केला न्हू. हे वारें हेका आमी धरूंक शकता. वारें दिसता आमकां, दिसना वारें. तसोच देवूय आमकां दिसना. एक परछाई म्हणटा पळय तसो आसता देव. कळ्ळें न्ही. देवान ही सगळी सृश्टी केला कोणाक? आमकां मनशांक. देव सदांच आमच्या हांगा आसता हार्टान. कितें तुमी समजता तें, पूण हे खुबशे मूर्ख लोक आहा ते सजमना. कितें हे फक्त दंगे करपाक जाणा, एक दुसऱ्याच्या जातीचेर, देवांचेर, हेजेर तेजेर. तेका लागून प्लीज आय रिक्वेस्ट यू सी एम सर, हे आतां जें जालां पळय क्रिसमसाक तें जावपाचें नासलें. तशें खूब वायट दिसलें म्हाका. हांव निशेध करतां. आनी हेज्या फुडें केन्नाच आनीक अशें जावंक जायना. कितें प्लीज जाता तितल्या बेगी हेंकां हे जे हेट्रेट कोण हे भाशण दिता धर्मांच्या नांवांचेर आनी जातींचेर, देवांचेर, ओके, तांकां तुमी प्लीज एरेस्ट करपाचो. जाता तितल्या बेगीन प्लीज. आनी आमच्या गोंयांत आमी सगल्यांची आमी रिस्पेक्ट करता. आमच्या शिवाजी महाराजांची रिस्पेक्ट करता. डॉक्टर जॅक सिक्वेराची बी आमी रिस्पेक्ट करता. जितले राजा आनी एक आमचो राजा आसा आदिलशाह, तेजी आमी तितलीच रिस्पेक्ट करता. आनी सगल्यांची रिस्पेक्ट करता. आनी आदिलशान पासून तुमी विसरले. तुमी बी जाणा आदिलशाची हिस्टोरी. तेजो पॅलसी आहा गोंयांत, तेजी खुबशी निशाणी आहा गोंयांत आमच्या. कितें तेचो स्टॅच्यू आजून पासून कोणें करूं ना. कित्याक मुस्लीम भावांक नाका आसलो तेचो स्टॅच्यू करपाक, तेका लागून तेणी करूं ना. तुमच्या जर मनान आसा जाल्यार तुमी एक स्टॅच्यू करूंक शकता तेजी यादगार म्हणून. कित्याक तेणें बी गोंयांत खूब वर्सां राज केला. आनी खुबशी प्रॉपर्टी तेणें आमच्या गोंयांक दान केला. सी एम सर, आतां हे लफडी स्टॅच्यूवांक लागून जाता काय धर्माक लागून जाता काय देवाक लागून जाता काय जातीपातीक लागून जाता काय लँग्वेजीक लागून जाता हे म्हाका कांयच सजमना. तेका लागून प्लीज हेंकां मातसो स्टॉप करा. हांगाच द एंड लाया प्लीज. कशें बी करा, कितें बी करा, पूण हे सगळे दंगे बंद करा प्लीज. थँक्यू व्हेरी मच. जय हिंद, जय गोवा, जय भारत.